स्कुलांतल्या चलयेच्या कानसुलार मारले म्हणून अटक केल्ल्या शिक्षकाक सोडोवपा खातीर सत्तरी केरीच्या सरकारी हायस्कुलांतले भुरगे ब्रेस्तारा रस्त्यार देंवले. विद्यार्थ्यांनी केरी पुलीस चौकीचेर मोर्चा काडलो. प्रकरण कोर्टात आशिल्ल्यान पुलीस त्या शिक्षकाक सोडूंक शकना म्हणून पुलिसांनी समजावन सांगतकीच सगळे भुरगे परत गेले. दनपार म्हळ्यार कोर्टान त्या शिक्षकाक जामिनार सोडलो. केरी सत्तरी सरकारी हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी बिरेस्तारा सकाळीं केरी पुलीस चौकेचेर मोर्चा व्हरून अटक केल्ल्या शिक्षकाक सोडचो अशी मागणी केली. शिक्षकान आपल्या चलयेचेर थापट मारिल्ल्याची कागाळ त्या चलयेच्या आवयन केल्ल्यान पुलिसांनी महेश साखळकार ह्या शिक्षकाक अटक केल्ली. ताका अरेस्ट केलो under section 8 of war children act. आनी आयज सकाळीं केरी त्या स्कुलाची भुरगीं आक्रोशा येयल्ली की सराक सोडचो म्हणून. ताका आमी समजयलें वा एक कोर्टांत आहा, कोर्ट बेल दिल्यार सोडटलो, ते समजून आयकलें. त्या विद्यार्थिनीन दार दुखलिल्ल्यान एका विद्यार्थ्याची 4 बोटां चिड्डल्लीं. त्या विद्यार्थ्यान कागाळ केल्ल्यान आपणे विद्यार्थिनीच्या कानसुलार मारलें अशें महेश साखळकारान आपणाक सांगिल्लें अशें मुख्याध्यापक नरवणेन प्रुडंटाक सांगलें. हो जेन्ना आमचो प्यून त्या भुरग्याक आपोवपाक गेल्लो वयर तेन्नाच एका चल्या भुरग्याचे खंय तेणें तार घुसपल्ले त्या चलयेन, श्रेया नांव तेचें, आनी त्या चल्या भुरग्याचे खंय अशी 4 बोटां जॅम जाली. आनी थंय तेणें दिसता त्या महेश सराक सांगलें कितें, सर म्हाका दुखता, आनी तो रडलो. आनी तेणें काडलें आनी एक थापट मारलें दिसता तेचेर. तेणें दिसता एक तेचेर थापट मारलें, म्हणजे ते सरानय कबूल केलें की आपूण मारला म्हणून. Bureau report, Prudent. सीबीआयच्या टिमीन ब्रेस्तारा वास्कोतल्या शेख सायबर कॅफे आनी सिटी स्टॅम्प मेकर ह्या 2 आस्थापनांचेर धाडी घालून कंप्युटर आनी रबर स्टॅम्प तयार करपाचें माक्न जप्त केलें. थंय रेल्वे पार्सल सेवा अधिकाऱ्यां खातीर बोगस प्रमाणपत्रां आनी रबर स्टॅम्प करताले म्हणून आरोप जावंक लागिल्ल्यान सीबीआयन ही धाड घाली. रेल्वे पार्सल सेवेचें काम पळोवपी फैयाद मुलानी ह्या अधिकाऱ्याक सीबीआयन फाटल्या सप्तकांत अटक केल्ली. रेल्वे पार्सल सेवेत घुस्पागोंदळ करून लोकांक नाडिल्ल्याच्या दुबावा वयल्यान सीबीआयन फैयाद मुलानी ह्या पार्सल अधिकाऱ्याक हालींच अटक केल्ली. ह्या प्रकरणांत बनावट सर्टिफिकेटां आनी बोगस रबर स्टॅम्प तयार केल्ल्या आस्थापनाचेर सीबीआयन बिरेस्तारा धाडी घालून कंप्युटर आनी रबर स्टॅम्प तयार करपाचें मशीन जप्त केलें. वास्को शारांतल्या शेख सायबर कॅफेत बोगस सर्टिफिकेटां तयार केल्ल्याचें चवकशेंत दिसून आयलां. सिटी स्टॅम्प मेकर ह्या दुकानांत बोगस रबर स्टॅम्प तयार केल्ले अशी खबर सीबीआयक मेळ्ळ्या. शेख सायबर काफेचो धनी फैयाज शेख आनी सिटी स्टॅम्प मेकरचो धनी अशोक शेटयेची सीबीआय चवकशी करता. वास्कोच्यान दिशान परब. घेऊया एक विराम.